मिगेला अम्मा नमून वारे नॉनची करता तांतुले आज तुमकां हांव पुडये नॉनचें कशें करचें म्हणून दाखोवन दिता आसा. ह्यांची नॉनची पिट्टीन तूं कडगी अडगाई बटाटा नॉनचें करयेता डिटेल जावन सांगून दिला. हांव हांगा बिमला पुडये नॉनचें करतास. बिंबूल मेळना जाल्यार आंबुली जवो आवळ घालून करयेता. 30 बिंबूल 200 ग्राम आसा. पाचवेची जी गट्टी आशिल्लो बिंबूल काडका पिकील बिंबूल नाका. 1.5 टेबल स्पून पिठी मीठ 20 ग्राम आसा. मिठान तूं उदकांश आसल्यार नॉनचें वायट जाता म्हणटा ती तशी आमी एक कायलीन तूं सना उजेरी मीठ भाजून घेवचें. 1 मिनीट भाजिला पुरो. एक प्लेटान तूं रितून घेवचें हें आतां निवोचें सोडका. तांचे वेळार बिंबूल शिंदून घेवया. नॉनचें करतना तुमगेले हात यूज करचें आयदन पुरा ड्राय आसूं. हांव बिंबूल दीक शिंदून घेता आसा जावका जाल्यार आड शिंदून घेवं. एक कायलीन तूं शिंदिल बिंबूलांनी तें निवोन दवरलेलें मीठ घालून बरसूचें. तुमगेला ग्लास बाउल जेवो पोर्सलीन बाउल आसल्यार तांतूं मिक्स करयेन ती स्टिलाचें आयदन यूज करचें जाल्यार ते स्टिलाचे कलर चिकेची चेंज जाता. नेक्स्ट दिवस अशें दिसता. नेक्स्ट पिट्टी करूंक कसं कसं जाय म्हणून पळया. हांव हांगा ब्याडगे मिरसांगे काडतास. 8 ग्राम आसा लॅक करून 60 मिरसांगे आसा. ह्या मिरसांगी मस्त थीक ना आनी लायक कलर दिता. 5 टेबल स्पून सासम 50 ग्राम आसा. 1 टीस्पून मेथी 3 ग्राम आसा. मेथी चड घालची नाका कोड जाता. हे हळदी हंतुले सनक कुडको चिके पिट्टी करून रेडी करून दवरतास. 1/4 टीस्पून आसा. हळदी पिट्टी यूज करचे जाल्यार जस्ट एक कायलीन तूं भाजून काडका. मिरसांगेचे देंट पुरो काडून हे एक कायलीन घालून 2 टीस्पून तेल थोडे तेल घालका. सना उजेरी पुरमोळ्यो ते भाजून घेवचें. तेल चड जाल्यार मिक्सीन तूं पिट्टी करतना तेल सोडल म्हणगे जाता. मिरसांग रेडी जाल्यार रितून घेवचें. तांचे कायलीक 1 टीस्पून तेल पिट्टी केलेले हळदी आनी सना चिमटो हिंगा पिट्टी यूज करचे जाल्यार जस्ट एक हून कायलीन तूं भाजून काडका. कलर चेंज जाल्यार रितून घेवया. नेक्स्ट तांचे कायलीन तूं तेल घाल अशी सासम सना उजेरी भाजूचें. शब्द येवचा स्टार्ट जातना 30 सेकंड्स होऊन रितून घेवचें. हांगा सासम चड भाजूनच सासम चड भाजल्यार नॉनचे पिट्टी कोड जाता. सासम भाजील मणकेची मेथी भाजून घेवचें. कलर चेंज जाल्यार रितून घेवचें. हें तर भाजील पुरा निवका. एक मिक्सीन तूं फर्स्ट मिरसांग घालून घेवन चिके तरतरीची ल्हान करचें. विंगड आमी कसं कसं भाजून दवरलास की त्या पुरा हातूं घालून ल्हानाची पिट्टी करचें. हांगा ब्याडगे मिरसांगे निमित्ती लायक कलर आयला. काळी जावका जाल्यार सासम चिकेची चड घालयत नाजाल्यार थीक मिरसांगी रामनाड आनी ब्याडगे मिरसांगे मिक्स करून हे नॉनची पिट्टी करयत. हे चिके फुडेची कोण दवरलेले ह्या नॉनची पिट्टी करतना मिरसांगी उण्या सासम चड घालले तशी कलर चिकेची काळी जाला. ह्या डिफरन्स मिक्सीन तूं पिट्टी केलेले चिके हून आसता तशी हांव हांगा अर्ध घंटे जाले नंतर बिमलाक मिक्स करतास. हांगा पिट्टी मिक्स करतना बिमलाक सम कोट जावन येवका तशी हांव ओटूची एक 10 टेबल स्पून पिट्टी घाला. नॉनचे पिट्टी वरल्यार कडगी अडगाई बटाटा नॉनची करूं जाता. मुखारची व्हिडियोन तूं बटाटा नॉनचें कशें करचें म्हणून दाखोवन दिता. ड्राय कुपी बाटलीन भरून एक वार नंतर रेडी जाता. फ्रिजान तूं दवरून घेवका. बिमला पुडी नॉनची करून 4 म्हयने जाले. आतां इतलें मात भरला. भारी रुची जालेले. तुमकां ह्या व्हिडिओ इश्ट जाल्यार तुमगेले व्हॉट्सअप ग्रुपान पुरा शेअर करेन ते. आमचे वासरीक सब्सक्राइब करेन ते लाईक करेन. टेक केअर बाय.